म्हज्या मोगाळ भयणीनो, म्हजो तुमकां येवकार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की रमजान म्हयनो चालू आसा. ह्या म्हयन्याचें कितें म्हत्व आसा तें हांव म्हज्या मनांतले भाव तुमकां सांगूंक सोदतां. रमजान म्हयनो सामको पवित्र म्हयनो. ह्या म्हयन्यान आमचे मुस्लीम भाव भयणी खूब भावनेने आपल्या अल्लाक याद करता. हो म्हयनो एकदम धार्मीक म्हयनो. ह्या म्हयन्यान रमजान म्हयन्यान अशें म्हणटात की शैतान राक्षसाक बांदून दवरता. म्हणून ह्या म्हयन्यान खूब नमाज करप आसता. अल्ला कडेन आपले दुख्ख, आपले मनांतले विचार अल्ला मुखार बसून दुआ करप आसता. आनी अशें म्हटल्यार जाता की जे अल्ला कडेन बऱ्या मनान मागता ती दुआ कबूल जाता. ह्या म्हयन्यान एक नमाज करप म्हणजे 1,00,000 नमाज केल्ल्या भशेन तेजो फायदो आसा. रमजान म्हयनो म्हणजे रोजा रावपाचो म्हयनो. ह्या म्हयन्यान सगळे मुस्लीम भाव भयणी एक म्हयनो उपास करता. सकाळी फातोडीचेर 4 वरांचेर उठून न्हावून धुवन पयलीं ताजूद नमाज पडटा आनी मागीर आपले उपासाची सुरवात करता. उपासाची सुरवात करता तेका टायम लिमीट आसता. सकाळी 5:30 पर्यंत खावून सोंपोवपाचें आसता. तेका सेहरी अशें म्हणटा. आनी मागीर अल्ला कडेन दुआ करून उपासाची सुरवात करता. आनी उपास सांजचे 7 वरांचेर सोडप आसता. तेका इफ्तार म्हणटा. ह्या उपासाक आमी रोजा अशें म्हणटा. निर्जल असो हो रोजा आसता. अल्लाची एक प्रकारची शक्ती आसता, ज्या खातीर प्रत्येक मुस्लीम भाव भयण हो रोजा एक म्हयनो तान भूक विसरून अल्लाची नमाज करत, दुआ करत हो म्हयनो काडटा. 10 वर्साचे ल्हान भुरगे पासून जाणटे सुद्दां हो रोजा करता. बऱ्या श्रद्धेन मनान रोजा पाळटा. आनी सांजचे रोजा इफ्तार एकामेकागेर मिठाई दिवन, फळां दिवन सोडटा. खजूर खावन हो रोजा सोडप आसता. खजूर हो हेजो मेन फळ आसा, जो आमी रमजानाच्या म्हयन्यान खूब हेजो उपयोग करता. ह्या म्हयन्यान अशें म्हणटात की स्वर्गाचें दार अल्ला उगडून दवरता आनी नरकाचें दार बंद आसता. ह्या म्हयन्यान खूब अल्लाची इबादत करप आसता, जियारत करप आसता. म्हणजे परत परत अल्लाचें नांव घेवप आसता. ह्या म्हयन्यान प्रत्येक घरान इफ्तार पार्टी करता. सगळे मेळून रोजा सोडटा, नमाज करता, एकामेका खातीर दुआ करता, एकामेकाचे बरे वायट सगळें कितें तें देवा कडेन मागता. सांजचे उपास सोडपाची तयारी खूब दबदब्यान चालू आसता. बरे बरे पक्वान तयार करता, एकामेकागेर वाडटात आनी न्हावून धुवन इफ्तार करता. तशीच इफ्तार मस्जिदान सुद्दां आसता. जे दादले वचून इफ्तार थंय करता. जेंकां कोणाचें घर खूब आपल्या कामा वयल्या पासून खूब लांब आसा, कोणाक आपल्या घरा लागीं वचून उपास सोडपाक टायम मेळना, ते सगळे इफ्तार मस्जिदान वचून करता. तेजी सोय सगळी मस्जिदान केल्ली आसता. सरबत आसता, खजूर आसता, फळां आसता. हे सगळे खावन लोक थंय उपास सोडटात आनी आपआपल्या कामान वतात. ह्या म्हयन्याचें एक खूब म्हत्वाचें काम आसता, तें अल्ला कडेन माफी मागप. हो म्हयनो माफी मागपाचो म्हयनो म्हणून फामाद आसा. लोकांक दान धर्म करपाचो म्हयनो, एकामेकाक प्रेमान वागोवपाचो म्हयनो. ह्या म्हयन्यान रातची तरावीची नमाज आसता. सगळे दादले नमाज करता. ह्या नमाजाक पुराय कुराण ग्रंथ वाचप आसता. असो हो सबंद म्हयनो कुराण ग्रंथ वाचून सोंपोवपाचो आसता. ह्या म्हयन्यान एक रात मदीं अशी येता, तेका म्हणटा लैलतुल कद्र. ती 27वी रात म्हणटा. आनी ते दीस सबंद रात बसून देवाचे नमाज करता. हे आमचे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमान ही रात मनयल्ली आसा, त्या खातीर ती रात आमी मनयतात. आनी 30 दीस जाले की चंद्र पळोवन ईद मनोवपाचो दीस आसता. त्या खातीर रमजानाचो रोजा लागून आरोग्याक फायदो जाता. हे फक्त उपाशी रावपच न्हय, मानसीक नियंत्रण, आत्मसंयम वाडटा. सांज जाली की मस्जीद खूब लोक जमा जाता. इफ्तार करपाक सगळे लोक मेळून उपास सोडटा. मस्जीद ही अशी जागा की थंय लोक सगळे जमा जाता. जेंची कोणाची घरां खूब पयस आसा, जी कामांक आसा, तांकां लागीं मस्जिदान वचून ते लोक उपास सोडटा. थंय सगळे इफ्ताराची तयारी आसता. फळां, खाजूर, सरबत हे खावन सगळे लोक थंय नमाज करता आनी उपास सोडटा. अशें हे उपासाचें म्हत्व आसा. उपास रावन जो मनीस अल्ला कडेन आपले दुख्ख व्यक्त करता किंवा आपले प्रॉब्लम्स, त्रास सांगता, तें काम जाता. जो मनीस रोजा रावता तेजे सामके सगळे हो म्हयनो इबादताचो म्हयनो. म्हणजे कित्याक म्हटल्यार अल्लाच्या ह्या म्हयन्यान राक्षसाचे दार बंद आसता, राक्षसाक बांदून दवरिल्लो आसता. हो पवित्र म्हयनो प्रत्येक मनीस खूब इबादत करता, कुराण वाचता.
ह्या म्हयन्यान कुराण पवित्र ग्रंथ स्थापना केल्या. ह्या खातीर ह्या म्हयन्यान कुराण ग्रंथ हो खूब वाचप आसता. कुराण ह्या ग्रंथान आमी कशें वागप, कशें रावप, सगळे मुस्लीम धर्माचे कायदे बरयल्ले आसा. कुराण हो ग्रंथ आमचो शांतता, एकचार, मोग आनी आत्मनियंत्रण शिकयता. रमजान म्हयन्यान मुस्लीम लोक जकात दिता. हे कुराण ग्रंथान बरयल्लें आसा की जो गरीब आसा, जो गरजू आसा ताका मदत करपाची आसता. तशेंच सदका म्हणून दिता, म्हणजे आपली टोटल इन्कम भांगर ह्याचे 2.5% काडून गरीब लोकां मदीं वाटप आसता. कोण दुयेंत आसा ताका दान करप आसता. पयशे दिवन किंवा कडधान्य दिवन अशें लोकांक वाटपाचें आसता. आनी 30 जाले की चंद्र पळोवन ईद मनोवपाची आसता. सकाळ फुडें सगळे दादले न्हावून धुवन धवेच सदरे घालून, टोपी घालून मस्जिदा कडेन, ईदगा कडेन नमाज पडपाक वता. आनी ईदाची नमाज सगळे लोक एकठांय जावन गळ्यान गळे घालून ईद मुबारक करता, आपले प्रेम व्यक्त करता. आनी घरांनी शीर खुर्मा, बिरयानी अशी शिजता आनी लोकांक हें वाटप आसता आनी शांततेन आपलो सण साजरो करता. असो रमजान म्हयनो प्रेम, एकवटेन रावप आनी पवित्र म्हयनो असो हो जावन आसा. असो हो आमचो रमजान इस्लामीक कॅलेंडराचो 9वो आनी सगळ्याक पवित्र म्हयनो. फक्त उपासूच न्हय तर मनाचेर ताबो मेळप, राग टाळप, फोट उलोवप ना आनी अल्लाची भक्ती करप आनी आनंद आनी कृतज्ञतेचें प्रतीक हो असो रमजान म्हयनो. नमस्कार.